ಓಡಾನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸೋಮಿಯ ಬಾಬಾ ಬೈನಿಂದು ಲಾನ ಓಡಾನೋ ಬೆಳಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸೋಮಿಯ ಹಸನುಯೆಯ ನಸನುಯೆಯ ಐಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸೋಮಿಯ ಹಸನುಯೆಯ ನಸನುಯೆಯ ಐಕುಯೆಯ ಜೇಸು ಸೋಮಿಯ ಜೇಸು ವಂಸು ಸರ್ವಸು ಜೇಸು दुबळ्या धाकट्यासो जैसो नेंट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेजू आमचो सर्वाचो जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेंट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो भावा बहिणीनो ल्हान व्हडानो बेळकुयेया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो बेळकुयेया जेजू सोमिया हसनुयेया नसनुयेया ऐककुयेया जेजू सोमिया हसनुयेया नसनुयेया ऐककुयेया जेजू सोमिया जेजू पूत देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गीसो जेजू सोमी पत्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो जेजू पूत देवाचो जेजू ख्रिस्त सर्गीचो जेजू सोमी पत्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो भावा बहिणीनो ल्हान व्हडानो बेळकुयेया जेजू सोमिया बाबा बहिणीनो ल्हान व्हडानो बेळकुयेया जेजू सोमिया हसनुयेया नसनुयेया ऐककुयेया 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 जेजू सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेस दे मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो संसारांत आमी पळयता बरे आसात कोठे आसात गर्वी आसात हंकारी आसात पण कालते सादे बळे आसात पण आमकां कोणा बरी जायचे म्हणले ते आमच्या मुखार एक सवाल आसा सादो बळो सर मनशां पैकी सादो बळो कोण ह्या संवसारांत आयिल्लो जेजू ताचे वनी कालतो ह्या बळो कोणूच आनी कोण गर्वी आनी हंकारी म्हळ्यार कोण देवान रचलेलो श्रेष्ठ आंज लुसिफर वय मू आतां गर्व्याक कितें फावो जालां आनी कालत्याक कितें फावो जालां आमच्या मुखार रिजल्ट आसा वय की न्ही गर्व्याक खंयचो जागो फावो जाला आनी कालत्याक खंयचो जागो फावो जाला अती देखून त्या जाग्यार पावचे जाल्यार जेज बरी कालतीन जावंक आमी खुशी बरी आनी जर तर आमच्या थंय इल्लो तरी अहंकार आसा राग आसा गर्व आसा या आनी कितें देवाक मनांतलें आसा तें पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया देवा विरोध आनी हेरां विरोध केल्लीं पातकां कितें आसात गर्वा वरवीं ती जेजू आमकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सरपतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारोन सांगता कोणान चिंतून तोंडांच उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून ती पातकां केल्यार हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवसार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सरपददादी आमचे काकलोत करून सर आमचे फात खां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो सोम्या सोम्या Krista kakrotka Krista kakrotka
सोम्याका क्लोद महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्प देणार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभव बापासो आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजो क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोमिया देवा देवाचे शेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलोका तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गींच्या भोव मोगळा बापा ग्रेस जावन आसो आनी तूं आमचे खातीर दुबळो जालो दुबळी जावन आसचे आमकां तुवें ग्रेस करच्या खातीर आनी तुजो करो मोग तुज्या कालत्यापणा मुखांत आनी साद्यापणा मुखांत तुज्या पुता जेजू मुखांत तुवें आमकां दाखयलाय तोच मोग आमी आपणावन तोच मोग हेरांतय दाखोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवे होसेयाचो पुस्तक अवस्वर 11 1-9 बुक ऑफ होसेया चॅप्टर 11 1-9 देवाचो अपरिमीत मोग इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो पूण जितले चड हांवें ताका उलो केली तितले चड ती म्हजी तावन पयस सरली बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी धूम अर्पिले हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयल्ले हांवेंच ताका म्हज्या हातांत घेतली पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो म्हूण तांणी वळखोंक ना हांवें तांकां मनशापणाची दर्यांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली भुरग्याक उखलून आपल्या पोलयाशी हाडटल्या भशेन हांवें तांकां जालो हांवें भोगवून तांकां जवान वाडले तो परतून इजिप्ताक वेचोना असिरियस ताचो राय जातलो ताणें मुजेच परतून येवंक इन्कार केले देखून तलवार तांच्या शहरांनी संहार करूंक लागतली ताच्या दरवाट्याचेर आडंबे ती मरतली तांच्या मोडण्याक लागून ती तांकां ग्राशितली ती म्हजी परजा मुजे तावन पयस सरूंक हट धरून आसा ती बाल देवाक उलो मारतात पूण तो तांकां वयर उबारिना एफ्राइमा तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत इस्रायेला तुका दुसऱ्यांच्या अधीन करून म्हज्यान कशें जायत तुका आत्मा भशेन करूंक म्हज्यान कशें जायत जबेयमा कडेन हांवें वेव्हार केले तशें तुजे कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जायत म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता दयेन म्हजी अंतरमाळा लासता हांव म्हजो राग करचो ना हांव एफ्राइमा परतून नाच करचो ना कित्याक हांव देव न्ही मनीस तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रक्तान तुजेशी येवचो ना देवाचें उद्दार हे देवाची वडोवकार
पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदे जावन आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदे जावन आतां आनी सर्वदा बापा जावं महिमा सर्गा आनी संसारांत बापाचो महिमा सर्गा आनी संसारांत जेजू जावं महिमा मनशा त्याच्या जिवनांत जेजू जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा स्तुती जावं होगळाप जावं देवा बापा रचणारा स्तुती जावं होगळाप जावं देवा बापा रचणारा अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा अर्ग जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा वंदिया हरसिया पवित्रत्म्या बळवता वंदिया हरसिया पवित्रज्ञा बळवंता नावाड्या वाकड्या सर्गीच्या त्या दळबारा नावड्या वाकड्या सर्गेच्या त्या दळबारा पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर पोवीत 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 तळपारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदे जावं आतां आनी सर्वदा दुसरे वर्साक सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 14 ते 19 पर्यंत सेंट पॉल्स लेटर टू द एफिजियन्स चॅप्टर 3 verses 14 to 19 क्रिस्ताचो मोग ह्या पासत हांव बापा उजीर सरपडोवन मागतां सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपले नांव ताचे तावन घेता तो आपले महिमे बरी संपत्ते तावन पवित्रत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्करणाक घटाय दिवन तुमकां दृढ करूं अशें बावडते वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटापुंची सकत स देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमचे जिणेची पाळा रोंबो मोगाचेर तुमचे जिणेची बुन्याद पडून घट आसूं समजणे व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णकायेन तुमी बरो म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता देवाचे उतार हे देवाची वडोवकार हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुझ सर्वाज्ञा भक्तीने आता तुझ
तुझे सनियमा उर्बे हांव पाळटा तुझे सरोपदेश हांव देवाक दिता सोम्या तांचो मोग करता Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय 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 Alleluia सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुमिया जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 19 वळ 31 तावन 30 आणि 7 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 19 and verses 31 to 37 जेजूचे कडवळ उक्तें करतात तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उराणा जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें अशें शिपायांनी येवन जेजू समें कुर्सार जोडलेल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले पूण ते जेजू सशीन आयले तेन्ना तो पयलोसो मरण पावला म्हणून पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें तक्षण वावलें रगत आनी उदक जाणें देखलां ताणें साक्ष दिल्या तुमी सत मनशाक ताची साक्ष करी आनी आपूण सत सांगता म्हणून तो जाणा ताजे कशी एक हाड मोडचें नात म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत अनेका कडेन बरोवन आसा देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता जेजू बोळे आनी कळत्या काळजाच्या खर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें खर काळीज म्हजें तुज्या हें मागणें जावं दी हर एकल्याचें खर काळीज म्हजें आमचें म्हणचें नाका म्हजें काळीज कितें जायचें खालतें जायचें म्हजें काळीज कितें जायचें बोळें जायचें कोणा बरी जेजूच्या काळजा बरी ही सगळी शिकवण ह्या सतांत आटापून आसा ह्या दिसांनी आमच्या भारतांत देशांत एली समान जाल्यांत पळय मू आनी सकट तुमी त्याच विशयांत उलोवन आसात खंय गेल्यार रे एकामेका कोण जालो कोण जालो कोण जालो कोण जालो म्हणून पूण ताच्या पयलें ह्या एलिसावांत सगळ्या संवसारा खातीर एक लिस्सांव देवान दिलां हांव तें गमाना काडटां व्हडलें लिस्सांव आमी लोकां मुखार कितलोय गर्व दाखयला आमी जिखना लोक जिखता पूण आमी लोकां मुखार कितले खालते जाता तितले लोकांचो मोग आमकां मेळटा आनी लोक आमकां जिकाशें करता सगळे मतीन धरा हें तांकां मात राजकीयांत आसल्यांक न्ही हें आमकां हर एकल्याक जितले आमी लोकां मुखार खालती जाता सादी जाता बळी जाता तितलो लोक तुका आनी म्हाका आमकां मोग दाखयता आनी जिखयता आमच्या हर एका वावरांत आनी कामांत पूण जितले आमी गर्व दाखयता आमी अहंकार दाखयता तितलो तसो लोक आमकां एक ना एक दीस कितें करता धरणीक शेवटिता ही आमच्या दोळ्या मुखार रूप आसा गी ना आसा गी ना गर्वान अहंकारान मस्तेन लोकांक ते दुबळ्या लोकांक कश्ट दिल्ले मात्र न्ही तांच्या लोकांच्या गरजांत पावनासतना आपणाचेंच स्वार्थ घेवन आसले आज कितें जाल्यात नांवां काडूंक म्हाका नाकात लोकांनी तांकां सारकी वाट दाखयल्या तो जागो तुका फावो ती बसका तुका फावो तो मान तुका फावो ती पदवी तुका फावो तो अधिकार तुका फावो न्हय म्हणलें हें आमकां आज रूप ताणें दाखोवन दिलां
तुम्ही ह्या दिसांनी आतां पावस आयलो आनी ताचे पयलें न्ही रुखांनी फळां आसलेलीं बेगिनी आंब्या रुखार कितें आसतलें आंबे आसतले खंयच्या आंब्या रुखाचे फांटे बागोवन आसतात खंयच्या आंब्या रुखाचे फांटे या खंयच्याय फळ दिवच्या रुखाचे फांटे बागोवन आसतात वयरी एक आंबो जाल्यार न्ही ना गे खंयच्या फांट्यांनी रास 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 रात आंबे जाल्यात फळ जालां ते फांटे कितें जावन आसतात बाग जातात न्हय नीट जातात कितें जातात आनी तूं एक लिसांव आसा आमकां तुज्या खालत्यापणाक एक बायलो गुर्त आसा कितें तुजें बरेंपण तुवें केल्लें लोकांक दाखयल्लें खालतेपण या सादेपण तशेंच तुजें गर्वाक एक गुर्त आसा कित्याक कळ्ळें शिंगां शिंगां तुमी गाळीपटा पळयलाय सगळ्यांनी कितें आशिवचें गाळीपटा वयर उबयचें म्हणून वय मू तुका न्हू व्हडलो वयर वसाचें म्हणून मात न्ही ताका लांब सूत घालून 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 उबयतात वय मू हेर गाळीपटांची सुतां काले म्हणटा कातरून वो वयर येता म्हणून कितलो वयर गेल्यार एक ना एक दीस कितें जायचें आनी पडटाना कसो पडटा व्हडलो आसलो जड आसलो व्हडलो आसलो जड आसलो कसो पडटा बोरान जोरान पडोन आपटा मात्र न्ही नाश जाता देखून आज जेजू आमकां बऱ्यांतल्या बरें लिसांव दिता भाव भयणीनो देखून जेजूची देखभाळूंक तुका आनी म्हाका आमकां आज उलो दिता देवाचें उतार आयकोव्या आयचो शुभ वर्तमान जुवोसो वांजेल अवस्वर 19 आनी 31 तावन 30 आनी 7 पर्यंत जॉन चॅप्टर 19 वर्स 31 to 37 वयर कितें बरयलां जेजूचें कडवळ उक्तें करतात जिवास्थानाक मेल्ल्या उपरांत सवाल जेजूचें कडवळ ताणें उक्तें केलें जिवास्थानाक मेल्ल्या उपरांत मेल्ल्या मनशाचें कडवळ उक्तें केल्या कालें आसता पोस्टमॉर्टम केल्लें पळयलां गे तुमी केलां हांगी कोणी तुमच्या कोणाचें जालां गे जावना गे मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत रगत आसा आनी केदाळांक वस्ते येता वेळार नाड म्हळ्यार कितें म्हूण विचारचें नाड नाड म्हणून हांगा थोडे पटी वस्ते रितीन दाक्तरी आसतात नर्सां आसतात आनी कोणी सारकी जाप दिनात कित्याक एका रितीन डॉक्टर संतोश आसलो आनी जायत्या रितीन जायती नर्सां हांगा वस्ते रितीन आसतना विचारचें हांवें नाड म्हळ्यार कितें म्हणून पल्स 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 म्हणटात कितें म्हणटात पल्स म्हणून आतां पल्स म्हळ्यार कितें नाड म्हणून तेन्ना हांवें विचारचें एक सवाल आसा मेल्ल्या मनशाच्या कुडीन पल्स आसाय पर्स आसूं पुरो काडी नासतना दवरली पल्स आसाय कित्याक ना कित्याक ना जीव ना तरी नाड म्हळ्यार कितें आनी परचे शिकवण्यांत आसा लेविटिकस चॅप्टर 17 वर्स 11 रक्तांत कितें आसा रक्तांत कितें आसा लेविटिकस 17 वर्स 11 कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा कुडीचो जीव रक्तांत आसा म्हणजे रक्तांत कितें आसा जीव आसा हें तुमच्या गमनाक येजें आसा जेजू पळय ताजें कडवळ उक्तें केल्यार त्या कडवळांत कितें भायर सरता म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटाना रगत भायर सरता जाल्यार त्या रक्तांत कितें आसा जीव आसा तेका जेजू मेला म्हणून चिंती नाकात ताचे थंय तो जीव घेवनूच आसा तो देखून ताची कडवळ उक्तें केल्या वेळार पळयल्लो एकलो साक्ष दिता आयकोया जेजूचें कडवळ उक्तें करतात तो पास्क परबेचो आदलो दीस दुसरो दीस साबत आनी दाबाजीक परबेचो दीस साबतच्या दिसा कुडी कुर्सार उराना जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण नोरूंक सुदैवानी पिलाता लागीं मागले देखून पळया न्ही दुसरो दीस साबत आनी साबता दिसा पांय भायर दवरूंक ना वय मू इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 8 13 आनी 14 कितें म्हणटा साबाताच्या दिसा तूं तुजो पांय दवरी नासतना
रावशी जाल्यार ऐका कितें बरयलां थंय आयजा 58:13-14 तुम्ही साबताच्या दिसा तुम्ही साबाताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आणि म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार साबत सो दीस म्हळ्यार तुमकां एक ल्हानसो दाखलो दिवचो आनी हांगा कितें बरयलां दुसरो दीस पास्का परबेचो दीस साबाताचो दीस देखून हांगा जुदेव कितें मागतात साबताच्या दिसा कुडी कुर्सार उरना जावच्या त्या दीस गेल्यार हांकां काडूंक जायना आनी मेल्ल्यो कुडी कितें जातात काडिना जाल्यार एक दीस हांगा परच्या पर तुमी आयकलां न्हू की बरो आमी सडन हांगा काम करना साव थंय भायर वेता वेताना थंय पोलीस रास पडल्यात अंबुलन्स आसा आनी जायतो लोक थंय रास पडला हांगाच वयरच मागीर कोणें गे म्हळें बरें कोणाक एकल्या जिशी मारन हातूंत घालन प्लास्टिकांत गुटलोवन थंय उडयलां म्हणून आनी उडोवन बस आदल्या थंय गेल्यात गे म्हणून ह्या 2 दिसां पयलीं उडयलां आमी नेना त्या मुखल्या घरच्यांनी मागीर फोन करून पोलिसांक आडयले अशें घाण आयिल्ली न्ही ताज्या कितले सुरता मेल्ल्या मनशाची कूड ताज्या कितले सुरता कितले वरां उरता देखून आमी पळय आमकां एक आतां वाट उक्ती जाल्या मोर्चोऱ्यो न्ही हांगा ती आमची बहीण केदाळ दूद व्हरून येता ती सरोजिनी बाय तुजी आवय सरली सकाळीं सरल्या 10 वरार आनी 2 वरार जालां तांचें कालेंकर 2 वरांनी मागीर तिस्स म्हणाली आनंद कांडे 10 ಗಂಟೆಗೆ ತೀರಿಯಾರೆ 2 ಗಂಟೆಗೆ ಆಂಡೆ ಪುರ मागीर तिस्स म्हणटा निकोल मात्र मस्त दिना ती पराते तिस्स म्हणटा तुमी आनीक जायते दीस दवरतात न्ही हे खंय जावन आयलां भाव भयणीनो हांगा तरी बरयलां कुडी कुर्सार उरोवं नजो म्हणून तांकां त्या गांवून कळयलां थंय जेजू सांगात आनी दोगांक देखून हे सिपाय येतात जुदेव कितें करतात वचून तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काण व्हरूंक सुदेवानी पिलाता लागीं मागले ते दोग सोर मरोंक नात ताका कुर्सार कळयलां तो मरोंक ना जाल्यार तांचे पांय म्हूण तांकां जिशी मान तांची मोडी व्हरूंक ते आयल्यात पूण जेजू पळया न्ही गे ते मुखार बरयलां जेजू अशीं शिपायांनी येवन जेजू सवय कुर्सा जोडुल्ल्यांचे पयले एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले पूण ते जेजू सरशीन आयले तेन्ना तो पयलोच मोन पावला म्हूण पयलोच मोन पावला देखून तूं भाव नाका तो पयलोच मोन पावला पूण ते दोग सोर मरोंक नात तांचे पांय तांणी मोडले तांकां जिशीमान मागीर तांची मोडी व्हेली हांगा बरोंक ना जाल्यार तो पयलोच मरोंक मेला देखून तांणी ताचे पांय मोडले नात पूण शिपाया मदल्या एकल्यान बाल्यान ताचे कडवळ उक्तें केलें आतां मेला गे ना गे म्हणून कशें पळय वयर आसा तो डॉक्टराक आपयल्यार सकला काडचें पडटा न्ही नाट पळोवन पल्स पळोवन देखून पळया न्ही शिपायान कितें केलें तो मेला गे ना गे म्हणून ताचे बाल्यान ताचे कडवळ उक्तें केलें तक्षण वावलें रगत आनी उदक पळया सरिल्ल्या जेजूच्या कुडीन ती आसा रगत आनी उदक वडोलांक कितें सांगलें रगतान कितें आसा तर जेजूच्या कुडीन कितें आसा जेजू मरोंक ना जेजू मरोंक ना ताजी कुडी मरोंक ना कुडीन ती जीव आसा वय मू तरी हाज्या पयलीं आमी तो रितो फोंडा विशयांत शिकून आयकल्या की ना रितो फोंड रिताचो फोंड न्ही रितो फोंड थंय जेजू आसले ताजी कूड आशिल्ली ना न्ही उठोवन गेला की ना जिवन जाला की ना हांगाय पळया जेजू पयलेंच मेला म्हूण ते सांगतात ताजे कडवळ उक्तें करतना त्या कडवळांतल्यान व्हांवता रगत आनी उदक म्हणजे आनी कितें ताजें थंय म्हळ्यार आमी चिंतिल्ल्या वरी न्ही तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिवंक जिवीत दिवंक तो जिवन जावन आसा आतां रगता जावन कितें भायर सरता रगता वरी ताज्या रगताच्या वरवणे वरी तुका आनी म्हाका आमकां कितें मेळ्ळां रगात वारून कुर्सार मोरून सोडवंतांनी केली आपणा सोसून पातकां बोगसून सुडका आमकां दे रगात वारून कुर्सार मोरून सोडवंतांनी केली आपणा सोसून पातकां बोगसून सुडका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी
देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोड. रगत मात वावलें न्ही, उदाकी वावलें. देखून काकुलतीचो तेच तुमी करतात. काकुलतीची ती पिंतोर तुमी दवरतात वय मू. काकुलतीच्या पिंतोरेन कितें दाखयलां ते? रक्ताच्यो झरी आनी उदकाच्यो झरी खंय ताण वाळटात? जेजूच्या. देखून आमी एकांतार म्हणटा काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवनेच्या मोगान सगळें स्लासच्या आमकां सांडू नाका. नीता वर्णिता जेजूच्या देव काळजाक वर्णित वर्णिता जेजूच्या. शब्द पळया ताजें काळीज देव काळीज खंय. कित्याक जेजू देव वय की न्ही? दुबाव आसा की इल्लो तरी संपूर्ण वय की न्ही? तो संपूर्ण देव वय की न्ही? पळया न्ही संपूर्ण देव संपूर्ण वय मू. ताजे थंय जीव संपूर्ण हांगा वस्ते तरी केल्ल्यां कळटा देव म्हळ्यार जीव वय मू. म्हळ्यार काबार जाता की काबार जावन सो जीव की ताजी काकळूत काबार जाता की काकळूताची खेदीवरती भिरमती सदर्यत वेचीक आत्म्याक पोटलून धरता आपल्या रक्ता. सकाळी सकाळी ह्या बाबा डॉनाल्डाका मेळ्ळो. तिके वाटेर आशिल्लें ताजे स्कुटर. हांवें सांगलें तिके मुखार दवर कित्याक म्हळ्यार त्या वाटेन तेणें शॉर्टकट जावन येतात म्हणून. ताजे उपरांत इल्लो वेळ म्हाका उलोवंक मेळ्ळो. फादर आतां हांव थंयच आसा. बाबा संतोशान सुरू केल्ल्या त्या रिहेबिलिटेशन सेंटरान थंय वावर करनासा. थंयच रावता हांव एकलो. सगळ्यांनी म्हाका बेश्टयलां. सगळ्यांनी म्हाका बेश्टयलां. हांव गेलां त्या जाग्यार 2-3 फावटी मागण्याक. आनी ते रानाच्या मोदेंत आसा. थंय दोस आसात खंय. ते राती जायते येवन दोसतात खंय. ते भूत आसा खंय. थंय सैतान तुमार दोसता खंय. अश्यो साबारदांनी म्हाका मॅसेजी धाडल्या. संतोशाकी मॅसेज धाडल्या म्हणालो. मागीर तो म्हणलो मुजा जेजू मुखार ये भूत कोण? मुजा जेजू मुखार ये भूत कोणाचे भूत ये? पोरच्या आपत्यांतच जेच्या आमली रक्ता विशयान आमी आयकलां वय मू. धैर्यान एकलोच रावला. मागीर न्ही रुमांत भितर आसता न्ही भायर तावन तापडतात खंय. ताका राती मध्यान रातीर तापडलेलें आयकता खंय. देखून ताणें संतोशा फोन केलो तुवें CC कॅमेरा घालाय न्ही सायबा. ते CC कॅमेरांत पळय राती कोण तापडतात पळय पळय म्हणून ताका सांगलें खंय. आनी CC कॅमेरांत पळोवन तापडटाना कोण तापडटा जाणान गी मांकोड. कोण? मांकोड राती येवन तापडतात खंय. आतां हांवें सांगचें न्ही ताणें सांगलें. आमी कितें म्हणून चिंतून बसल्या. कोण तापडटा? मेल्ले नाड. ते मेले आतां जेजू जीव आसा भाव भयणी न्हू. मेल्ली मेल्ले आतां जेजून म्हणटा न्ही मेल्ल्यांक आशिल्ल्या बरी मेल्ल्यांक मांस आनी हाडां आसता ते. आनी म्हाका म्हणजे हात पळया म्हणजे कडवळ पळया सांगून येता तोमास सांगता न्ही. जुवांच्या वांजेलांत वसर 20 आनी 30 आनी 57 एका मुखार 27 न्ही. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड. म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जाय नाका बगार सतमान. पळय न्ही कडवळ उक्तें केलें उक्तेंत आसा भाव भयणीन. तें उक्तें करना सामकें दवरलां. देखून जें पवित्र काळीज पिंतूर आमी पळयल्यार ताजें कडवळ उक्तें दवरलेलें आसा. कित्याक हांगा कितें म्हणालो
तोमासाक जेजू कितें म्हणालो? उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें सांगलें, तुझे बोट हांगा तुजें हाड, बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, हात पळय, तुजो हात मुखार हाड, हात मुखार तुज्या हाड. कडवळान घाल, बेविश्वासी जाय नाका. उक्तें गेल्लें शिवोंक ना. ताजें उक्तें गेल्लें कडवळ शिवोंक ना. शिपायान ताजें कडवळ उक्तें गेलें वय मू, आनी त्या कडवळांत कितें वाडलें? आनी तेंच कडवळ तोमासाक जेजू दाखयता आनी म्हणटा, हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळांत. बेविश्वासी जाय नाका. म्हळ्यार हांवें तुज्या खातीर कितें केलां म्हणलें? सतमान रगत वारयलां, रगत वारून कुर्सार मरोवन तुका हांवें जिवीत दिलां. आनी हें जिवीत वाळोवनूच आसा आनी की काबार जावंक ना बाबा भयणीनो. हर एका घडये तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येचे ताजो त्याग, ताजो साक्रिफीस, ताजें बलिदान. आदल्या हप्त्यान आमी आयकलां होम बलिदानां म्हाका नाकात, म्हाका जाय दया आनी म्हाका जाय दया आनी बलिदान. हांव येयलां पातक्यां खातीर न्ही, भगवंतां खातीर. आज ही उतरां आयकून आमी जेजू थंय कितलें लागीं सराचें पळया. जेजू एकवटान ताजे सारको कोणी ना आसा गे? जेजू सारको कोणी आसा? ताणें केलो त्याग, ताणें केलो सॅक्रिफीस, ताणें केलें तें बलिदान कोणें केलां? कोण करूंक शकता तें? तरी आमी सत जाणा जाल्या उपरांत कितलें आमी चिटकोन रावचे, ताजे एकवटांत रावचे, ताजे मोगांत रावचे. देखून आमी म्हणटात ताचे भागार हेर कोण आसा, संपून मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवेक. ताचे बागार हेर कोण आसा, संपून प्रीत मोग करतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवेक. हे सत जाणा जाल्या उपरांत एक घडी तुजें चिंता आपयाक आलें म्हणटात तुजो भावार्थ्या भरोसे पातेन विश्वास हेर कोणाचेर आसूंक नजो. ही सतां पळया, काणी न्ही, ही काणी न्ही. परत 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 आमच्या उडासा करतात. कित्याक आमचो संबंद जेजू समें घट करच्याक, तीर करच्याक, आमचो भावार्थ ताचे थंय रोमोवच्याक. जेजू समी आनी कोणी न्ही. देखून त्या भावाक तें धैर्य. हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्याच जाग्यार आनी कोणी आसलो जाल्यार मरतो आसलो. पाडच्या ना, त्या फाटल्या बागल्यान तर पिटच्या. वाचल्यार भीक मागून संतोशात तूं आनी तुजी ये इन्स्टिट्यूट म्हाका नाका म्हण धांवता आसलो वय मू. कोणा घट्टन रावला? पळय न्ही बाबा भयण, आज आमी ह्या देवाच्या उतरांत आमी इतलें थीर रावचे, घट रावचे. रोले भावान सांगलें आमच्या मनांत तरी गाजे उतार. कितें गस खंयच्या परिस्थितींत आमकां एक कितें आमचें भें जावन दी, बेरान जावन दी, आकांत जावन दी, खावजेनी जावन दी, उपजो नजो, म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा. तें कांतार आमी म्हणटा न्ही गे. न्ही न्ही, देवान देवसराक सांगलें, देवान देवसराक सांगलें म्हजें तां कित्याक म्हाका आज जैत मेळ्ळें. म्हजे सवें जेजू आसा, हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवें जेजू आसा, हांव भियेना. पळयना ना, भिरांत मात्र न्ही, ना उपगोन. हांव कावचें ना, हांव थकाना आसा न्ही बरयलां. हांव लजेना, हांव निराशयना. आनी कितें हांव सलवाना. आज तुमचो भावार्थ ह्या देवाच्या उतरां आमकां आनीक घट जावन दी. जेजून पळय तोमासाचो भावार्थ घट केल्ल्या बरी. हाड तुजो हात आनी घाल म्हज्या. आज आमकां हात घालची गरज ना. देवाचें उतर आयकून आमी सत मानल्यार पुरो. तेदळा जाणें हें देखलां, ताणेंच साक्ष दिल्या. आनी कोणें देखलें हें? त्या सावस्वरांत जुवांच्या वंजलांत अवस्वर 19 आनी ओळ 20 आनी 57 पळया. कुर्सा मळांत कोण सकड आसात
थंय आमकां कळटा ही साक्स काले खाणी न्ही जोन काले बरयल्ले न्ही तो ते हजार आसा ऐका जॉन चॅप्टर 19 वर्स 26-27 आपल्या आवयक आणि तिचे बगलेन असलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं यो म्हणले मोगाचो शिस जो हांव थंयसर आसा कुर्सा मळांत आनी ताच्या सांगता आवय आसा जेजूची म्हणजे मोरी माय आनी त्या दीस त्या आवयक कितें म्हणटा जेजू स्त्रिये पळे हो तुजो पूत जुवांची आवयकन दिली जेजून आपल्या मोगाच्या शिसाची आवयकन दिली आनी त्या मोगाच्या शिसाक उपरांत शिसाक तो म्हणालो ही तुजी आवय पळया न्ही आज हांवें तुवें आमी समजायचे आवय सारक्यो जेजूक कोण पळय आवय सारक्यो आसात म्हळ्यार देवाची खुशी केल्ली आसात तांकां जेजू आपल्या शिसांक आवय जावन दिता भावा भयणीनो आतां मरयेक मात्र न्ही मरये बरी कोणें देवाची खुशी केल्या तशें ह्या संवसारांत कोण आसात तसली जेजूच्या खऱ्या शिसांक जेजू तांकां असल्या आवयांक आवय जावन दिता आज मी सुवार्थेचें काम मुखार सुरू वता ह्या आवयां वरवीं ह्या बापाया वरवीं बापाय म्हळ्यार देवाची खुशी केल्ल्या बापाया वरवीं आज सभा जाणां तुमी ह्या मरये बरी कोणें देवाची खुशी करून आज सोम्याच्या सेवंत आसल्या शिसांक एका आवयचो मोग दाखयला तुमी आज संतोष पावाचे ह्या 30 वर्सांनी जायत्यांनी काल आमची माय येयली आतां बसोन आसा हांगा सेलीन माय येताना 2 आनसाय हाडून आयल्या मात्रणी हांगा सेवा दितल्यांक काल तिच्या दुवेन हाडले इंग्लंडांत हाडले पिस्ता आनी काले काजू बदाम म्हणून तेय हाडून आयल्या आनी चॉकलेटां हाडून आयल्या मात्रणी काल आमच्या जॉनाचो बर्थडे म्हणून ताका एक टी शर्टी हाडून आयल्या आवय आवय भावा भयणीनो मात येवच्या म्हयन्यान 6 तारखे म्हजो जल्म दीस आसा फादर तुमी कितले जाण हांगा देवाच्या सेवेंत आसात हांगा म्हणून ती सांग गेल्या सेवेंत आसल्यांक हांव एक जेवण हाडून दिता म्हणून म्हाका आतां उडास येता आमी सबारपटी विसरात हांव 30 वर्सांत हांव ह्या प्रमाणे हांव सोम्याची सेवा करूं सकलां तर भाव भयणीनो ह्या आवया वरवीं ह्या देवाची खुशी पाळिल्ल्या बापाया वरवीं ह्या देवाच्या खऱ्या शिसांनी सांगात दिल्ल्या वरवीं आज आमी संतोष पावाचे भाव भयणीनो कित्याक आमी ह्या सेवेंत आसा मात्रणी एक दीस आमी हाका ह्या शिसा बरी हाका साक्स दिवंक शकता ही साक्स खरी साक्स ही साक्स कितें म्हणालो तो जो जाणे हे देखला ताणेंच साक्स दिल्या सबारपटी आमी काल म्हणटा टेक इट फॉर ग्रांटेड म्हणटा इंग्लिशांत हे सकड आमी काल विसरात लोकांचो त्याग तांणी दाखयलो मोग तांणी दिल्लो सांगात आमी विसरात भाव भयणीनो आनी त्या वरवीं कितें जाता आमचो सांगातीच तुटता मात्र न्ही आमच्या खालत्यापणा बदलाक आमचे ते हंकार येता हांव म्हजें म्हाका म्हणलें येता खंयसर खालत्यापण आसा थंयसर आमी आमी जाता आमी हें आमचें जें कितें आसा हें कामी आमचें जेवणी आमचें फळी आमचोच आज पळया न्ही गी जोन दिल्ल्या बरी आमी साक्ष दिवंक जाय कशें ताणें साक्ष दिली हांवें पळयलां हांव उबो आसा थंय देखून कितें म्हणटा तो जाणें हें देखलां ताणें साक्ष दिल्या तुमी सत मानच्याक ताची साक्ष करी आनी आपूण सत सांगता म्हूण तो जाणा पळया न्ही देखून साक्ष आनी केदाळा म्हणचें आसा तुमच्या भावार्थाक साक्ष दिया तुमच्या भावार्थाक साक्ष दिया आतां हांगा देवाचें उतर हांव दितना जेजू हांव कितल्या इतलो घट्टधन आसा ह्या भावार्थाक साक्ष भाव भयणीन देवाचें उतार खाण दिता मात्र न्ही तें हांव सत मानता ताचे सारको कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेन सदांच म्हजो पातयेन काल सकाळीं ते अर्ध्या वाटेर आसतना म्हाका फोन केलो अशें आमी येवन आसा खंय आसाय तूं हांव हांगा आसा न्ही आमकां मागण्याक येवंक जाय मागणें शुक्राराचें आनी शेनवाराचें मात्र न्ही तुमी मागल्यार पुरो म्हणटा हांवें सांगलें ना तुमी शुक्राराच्या आनी शेनवाराच्या मागण्याक येवची गरज तुमी म्हाका वळखुंच्या न्ही ताका वळखुंचें चड गरजेचें नाजाल्यार म्हजें मागणें सफळ जायना हांव पुरो थोड्यांक तुमकां बेजार जाता
हां आनी एकल्यान म्हाका फोन केलो तरी हप्त्या मध्ये तुमी मागनात गे हांव मागता पूण तुवें येवचें नाका म्हळें आज भाव ही साक्ष गरजेची ही साक्ष तुम्ही मानून घेता जाल्यार तुम्ही आनी एकल्या लागीं तुमच्या खातीर मागा जाय मागोवंक सांगची गरज तुमीच मागतात कोणा लागीं हांवें मागाचें कोणा कडेन कित्याक हांवें मागाचें जेजू कडेन कित्याक हांवें मरये कडेन मागून वचो ते तूं सांगताय पूण हांगा हांवें कित्याक जेजू कडेन मागा जाय मरये कडेन मागून वचो म्हाका देवाच्या उतरा वरवीं सत कळीत जाला आनी म्हजो भावार्थ कोणा थंय तरी हांव मागता कोणा कडेन तरी तुजोय भावार्थ म्हज्या भावार्था बरी जेजू थंय उब जाला तर तुवें कोणा कडेन मागा जाय तो दिता गे ना म्हाका दितलो तुकाय दिता कडवळूक तेंगेला म्हज्या खातीर एकल्या खातीर गे रगत वारेला म्हज्या खातीर एकल्या खातीर गे आतां हें वाळोवन आसा रगत आतां हें वाळोवन आसा ती जिविताची सर म्हज्या खातीर एकल्या खातीर गे देवा हांगा ही साक्ष तुवें सत मानज जाय आनी दिल्ली साक्ष हांव सत मानता देखून जें कितें जुवांक मेळ्ळें तें हांवें जोडलां आपणायलां आनी जुवांक जेजूक प्रकट केलो हांवें सत मानता देखून हांव जेजूक प्रकट करता तुमी सत मानता जाल्यार त्याच जेजूक तुमी प्रकट करतल्यात आज कित्याक साबार जावन तुमी प्रकट करूंक शकनात कित्याक म्हळ्यार तुमी आनी सत मानूंक ना तेका सत माना जेजून दाखयल्लो तो मोग आनी कसलो तो मोग म्हळ्यार आमकां वेगळी आतां कळटलें आनी 2 वाचपांनी आमी नियाळ करतना मुखार ऐका ताचें एकच हाड मोडचें नात म्हूण पवित्र पुस्तकान बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें पयलेंच बरयलां प्रवाद्या मुखार सांगलां ताजें हाड मोडचें नात कित्याक मोडची गरज पडना कित्याक ते कोण ते सैनीक थंय पावतना पयलेंच मरण पावला देखून हाड मोडची गरज पडना पूण दुसऱ्या दोगांची हाडां थंय सर पळय ताजें देवाचें उतर प्रवाद्या मुखार उलयलें सत जालां मात न्ही ती मागीर मुखली वळ कितें म्हणटा तांणी तोपलेल्याचेर ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकान आनीक कडेन बरोवन आसा कितें बरोवन घालां तें पवित्र पुस्तकान तर जाहीर जालां कांयच सुद्दां भावना देखून सगळें पवित्र पुस्तक आतां दुसऱ्या धर्मांत ताजे पयलीं हांवें तुमकां उल्लेख केला आनी सांगला साबार जाणां विशयांत उल्लेख पळय मू पूण ह्या आमच्या पवित्र बायबलांत कितें आसा सगळें कोणा विशयांत एकल्या विशयांतच जावं दी पोरनो तेस्तामेंत जावं दी नवो तेस्तामेंतांत कोणा विशयांत उल्लेख ह्या कोणा विशयांत प्रवाद केवल जेजू विशयांत पळय आनी सक्कड तुका सक्कड आनी हाडचो कोणा सरशी हांगा 7th आसले तुवें आनी हांवें ह्या देवाचें उतर दितले आनी दुसऱ्या 7th आसल्या हर एकल्यानी आमच्या सेवे मुखांतर सगळ्यांक हाडीचे कोणा सरशी तितलेंच हाडल्या मात पावना आयच्या पयले वाचपांत आमी आयकता हांव देवाचो अपरिमीत मोग जेजू थंय आमी देखता होसेसाच्या बुकांत आनी हांव स्वर 11 वळी 1 to 9 एका वयर कितें बरयलां देवाचो अपरिमीत मोग कोणाचो कित्याक देवाचो अपरिमीत मोग देव म्हळ्यार कोण देव म्हळ्यारच मोग भाव भयणीनो देव राग न्ही देव क्रोध न्ही देवाचो गूण कितें ताजें सारकें स्वरूप कितें मोग आतां मुळा वय देव म्हळ्यार मोग म्हळ्यार पूण तो मोग रुजू केला कोणा थंय कार्यागत जाला कोणा थंय रूप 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 आमी भोगता ह्या देखता मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपांत ती त्याच्या मोगाची रुंदाय या लांबाय या उंचाय या गुंडाय कोणा वरवीं मेजूंक जायना म्हणून देखून आमी म्हणटा न्ही मागीर ते म्हणया पण आतां देवाचो अपरिमीत मोग इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो पळय न्ही आमी चिंता आतां जेजू वळख काडल्या पर्यंत देवान आमचो मोग केला म्हणून पयलेंच आमचो आवयच्या कोसव्यातावन तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नांतावन तुवें निवारलाय आवयच्या कोसव्यातावन तुवें सांबाळलाय हर एका विघ्नांतावन जेजू मोग तुजो वर्णूंक जेजू मोग तुजो वर्णूंक कितलो मोग तुजो विसरूंक शकना कितलो मोग तुजो विसरूंक शकना जेजू मोग तुजो वर्णूंक शकना जेजू मोग तुजो
बांबेने आम्ही चिंचनाका आतां जेजून आमचो मोग करूंक सुरू केला म्हणून आम्ही आतां जेजूचो मोग करूंक सुरू केला. सारकें समजून घेया. आम्ही सत जाणा जाल्ल्या उपरांत देवाचे उतार मानून घेतल्या उपरांत जेजूचो मोग करूंक सुरू केला. पण जेजून तुजो आनी म्हजो मोग सृष्टी आरंभा पयलेंच जावन केला. देखून म्हणजे एकांतार आसा मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला. म्हाका विसून मोग केला म्हाका राखून मोग केला. म्हाका विसून मोग केला म्हाका राखून मोग केला म्हजो मोग केला. सुरवेर तावन आमी वाचता न्ही की एफेस घरां पयल्या पत्रां 1:4 सृश्टी आरंभा पयलेंच तुका आनी म्हाका आमकां रशच्या पयलेंच अस्तित्वाक हाडच्या पयलेंच ऐका ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर आमी भाग्यवान हांव आनी तुवें आमी हर एकल्यांनी भाग्यवान जावच्याक आनी कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त तें ताणें आमकां विसल्यान आनी आतां कितें वाचल्यां तुमी इस्रायला भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो. भुरगो आसतना म्हळ्यार खाली जल्माल्या उपरांत न्यावेच्या कुस्यांत आसतानाच कितें 130:9 आनी व्हड 10 तावन गी ऐका 13 तावन म्हजे अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत तुवें म्हाका विणलाय. अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयचे उदारी तुवें म्हाका विणलाय. ताणें विणलां तर अंतरंग ताणें घडलां तर हो मोग वय की न्ही. तुका आनी म्हाका थंय कसरो जावन गेल्लो गे आवयच्या कुसव्यांत सांगा. तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या आवयच्या गर्भांत कुसव्यांत कसरो जावन गेल्लोय. गाल्ल्या गडी येता साबार जाणांक आमकां हांगा वस्तेरेंत ही नरेलिंगान मात समजता. म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत तुवें म्हाका विणलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलो. पळय गे उतार पळया भाव भयणीनो. देखून हांगा इस्रायला तूं भुरगो आसतानाच हांवें तुजो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. जावं पळय इस्रायल प्रजेक इजिप्तांत भायर काडलो गुलामपणांत पूण तुका आनी म्हाका आमकां आवयच्या कुसव्यांत भायर काडला जल्म दिला. त्या बांदपासांतले त्या बंदड्यांतले थंयच दवरून आमकां थंयच आसलें जाल्यार आमी बंदेंत आसल्या बंदड्यांत आसल्या बांदपासांत आसल्या थंय आमी नासावन आसल्या वय की न्ही. आवयच्या कुसव्यांत कितले इसरावी सड्डे म्हळ्यार कितले 9 म्हयने. ह्या संवसारांत कितले वर्सां रावयेत. आवयच्या कुसव्यांत रावूंक की तुका रसूंक ना ह्या संवसारांत रावूंक की तुका रसूंक ना. आवयच्या कुसव्यांत आसतना ताणें राखण सांबाळ्ळा. संवसारांत आसतना तो राखण सांबाळटा कित्या खातीर ससनाक तुवें आनी हांवें ताजे सवें ताज्या राजांत आसच्या खातीर. देखून हांव भाव भयणीन वडोली उल्लेख केलो भावान. आमचे आत्मे बाचाव जावचे म्हळ्यार सर्गींचे राज ह्या संवसारांत आसतनाच आमी जोडी जाय. जेचे एकवटान बापा पुता पवित्र एकवटान आसून आमी जिये जाय. वडोली भयण आयली आनी म्हणाली आनी 2 म्हयने म्हाका येवंक जायना आज आनी फाल्यां येता फादर 2 म्हयने हांव ना बॉम्बे वता म्हणाली भयण म्हणती. सांगलें खंय गेले जेजू तुजे सवें आसा भिये नाका. हांगा आसतना तूं जेजू सवें बॉम्बे गेल्या तूं जेजू सवें बॉम्बे सांडून गेल्या उपरांत तूं जेजू सवें संवसार सोडल्या उपरांत ती तुवें आसा जेजू सवें सांगलें तिका. काल बारोडा तावन ताणें म्हाका लुकास भावान म्हाका मॅसेज धाडल्या ती रुफिना भयण अंतरली म्हणून. हांगा 2 फावटी वस्तेरेक आयिल्ली ती बारोडा तावन. हांवें सांगलें बाबा शी इज रेस्टिंग इन पीस द प्रिन्स ऑफ पीस म्हळ्यार शांतीच्या कुवार सांगात शांतीन ती आसा. संतोष पाव धैर्य घे जेजू गांधी. 2 दिसां पयलीं आनी एकले भयण केदाळे हर एक दीस म्हाका मॅसेज धाडटा मागोंक सँड्रा म्हणून बॉम्बे तावन मम्मी सरली म्हणून. हांवें जालें बरें जालें जेजूच्या हातांत आसा ती जेजू सांगात आसा. तूं आनी हांव आमी आनी हांगा संवसारांत गुलाम जावन आसा. तिका सुटका लाभली स्वतंत्र जाली. आज भाव ये जे तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आमी आनी ह्या संवसाराक आशेवन चिटकोवन रावून आसा आनी 2 दीस चडीत मेळ्ळे जाल्यार कितले फावटी तुमच्या उडासा काडला आमी हर एक दीस देवाक सर्गाक लागीं न्ही फोंडाक. ह्या दिसान तुमकां मागोवंक अवकाश ना नाजाल्यार परत परत आयकोंक मेळटा आसलें. आनी एक दीस तुवें म्हाका तुका लागीं हाडलाय सोम्या म्हणून.
पण जितले चड हांवें ताका उलो केली तितले चड ती म्हजे तावन पयस आज लोक पयस सरला भाव भयणीनो ही सता ज्ञान आसो न्हू या तांकां कळीत नासतना ओडोली भावान उल्लेख केलो न्ही गे आमकां पयस पुस्तकाचे उतार दिवन आमकां सता उगडापी केल्यान गे आतां तुका म्हाका आमकां जाल्ली गे म्हाका जावं नातली 33 वर्सां म्हाका ही सता म्हाका सेमिनारी 16 वर्सां आसोनी म्हाका ही सता आज पवित्र ज्ञान पवित्र पुस्तकां मुखांतरी सता उगडापी केल्यांत जीवच्या एकवटांत रावूंक ताज्या मोगान जिवंक ताज्या उजवाडान चलोवंक ताजी कृपा आपणावन ताज्या सांगाता रावून बरें आदारूंक हें पयलें नातलें भावयन पयलें आसलो स्वार्थ आतां आसा सुवार्ता पयलें आसलो राग क्रोध आतां आसा मोग आतां आमी खरेंच कित्याक ही वावर कित्याक हे मिसांव कित्याक आमकां लाभुल्लें तुमकांय लाभ जाय म्हणून आमी जोडिल्ली शांती तुमी आमकां मेळिल्लो मोग तुमकांय आमकां मेळिल्लें बक्षान तुमकांय आमी जोडिल्ली कृपा तुमी आमकां मेळिल्लो दिवचो सांगात तुमकांय ना जाल्यार कितें दुसरें खंयचेंय ना उद्देश ना म्हज्या सेवेंत दुसरो उद्देश ना देखून तुमी संतोशान आसलें पळोवंक हांव कशें व्हरता तुमी समाधान आसलें पळोवंक कशें व्हरता तुमी जेजूक वाखाणलेलें पळोवंक हांव कशें व्हरता जेजूक तुमी अशी जुवां बरी साक्ष दिल्ली पळोवंक हांव कशें व्हरता हांव आसा हांवें पळयलां कद्दू हांव सो साक्ष हांवें म्हजी साक्ष खरी हांगा येवन तुमच्या भावार्थाक साक्ष दिया भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर आसा तर मात्र जेजून केली विस्मितां आश्चर्यां अजापां अद्भुतां कितें आसात ती सांगून हे आयकतल्यांक जेजू थंय येवंक वाट उक्ती करा पूण हांगा देवाचें उतर सांगता जितलें चड हांवें तांकां उलो केली तितलें चड ती पयस गेली हांगा आमी कितलें देवाचें उतर तुमकां दिता कित्याक तुमकां जेजू सरशी हाडूंक गी पयस करूंक जेजू तावन पयस करूंक न्ही जेजू सरशी तर आमी कितलें धांवून येया रे बेगीनसे येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनसे येया धांवून येया रे बेगीनसे येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनसे येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक वडोली भावान उल्लेख केलो वस्ते रितीन जर 50 आनी 6 जाणां आसली खाली एकलो भाव मात आपत्या ये पोटी हांगा येवन आसा जेजू तें तिका खात्री लाभल्या तर भावार्थाची खात्री तुका उपजाल्या वय तर भाव भयणीनो उरल्या सगळ्यांक तूं त्याग करता तें गरजेचें न्ही म्हणून कशें तुमी त्याग केला हप्त्यांत 1 दीस या हप्त्यांत 2 दीस दोड्यांनी कित्याक तुमी त्याग केला फादर जेरी खातीर न्ही कित्याक जेजू सांगात तुमी सांडूंक नजो म्हणून आनी चड चड आमचो भावार्थ बरो सुवातेन विश्वास जेजू तें आसलो आनी तुमी हें आयकून घट करी जाय म्हणून आयल्या वेळार घट जाता की ना देवाचे उतार परत परत आयकतना साक्ष आयकतना जाता की ना मागीर ना जाल्यार कित्याक थोड्या म्हणटा सकाळीं 8 जावन सांकाळी सांजे 4 वरां 8 वरां हबा 8 वरां टी व्ही मुखार बसूंक आमकां पुरो आसना 8 वरां ते दर्याच्या तडीर बसूंक आमकां पुरो आसना 8 वरां आमकां कितें जाय जाल्लें मॅच पळोवंक आमकां पुरो आसना पूण आमकां ताजी बरें गरज आसा गे हॉटेल खबर मेळ्ळी म्हाका आतां IPLाचें कालीं वर्ल्ड कप स्टार्ट जाला म्हाका खबरच नासली हांव पळोवंक वचून आयकूंक वचून तातूंत ना हांगा मेळची मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू थंय मेळचो संतोश खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू थंय मेळचो संतोष खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी आज मरी बरी जेच्या पांतळ कितलोय वेळ बसल्यार आमकां पुरो आसना कितलेंय देवाचें उतर आयकल्या परत परत आयकतना आमकां उपगण ना आसा गे बरता तुमकां बोर जाता गे ना न्ही कितली स्तुती केल्यार आमकां उपगण ना कितलें देवाचें उतर आयकल्यार आमकां कितली सेवा दिल्यार आमकां 4-7 70 जाणां आसलीं थोडी आपय नासतना आयल्यात मातशें मागोरी आनी आपोवंक ना म्हणून आमी हे नासतना रावन चेंगी म्हणून जेवंक न्ही सेवेक इरोजेर आसलीं भुरगीं सुद्दां धांवन आयल्यात आपोवंक ना
मना सिद्धल्ली मौन आसल्या रे मौन कोणाचे रे जेजूचो मोग करूंक जेजूची सेवा करूंक एक अवकाश मेळ्ळ्यार दाविदा बरी ताच्या उंबरार रावूंक तें भाग म्हणून चिंतून हांवें सांगलां हाजे पयलीं ब्रेस्तार हर एका ब्रेस्तार येवंक जायना एका ब्रेस्तार म्हाका अवकाश मेळ्ळो घरा काम ना कांय ना कोणी आयिल्लीं आसात तीं सुद्दां शितात एक अवकाश मेळ्ळो धांवन आयिल्लीं हांगा येयल्लें कुमो करूंक जेजूच्या मोगान कोण मोरी मगदलेन धांवन आयिल्ल्या बरी पोंडा सरशी कोणा सरशी धांवली ती कोणी येता म्हणून ती धांवली गी कोणी तिका सांगात दिता म्हणून ती धांवली गी पळया न्ही भाव भयणीनो एकलीच धांवता ती कित्याक तिजो उद्देश कितें आसलो कोणाक मेळोंक मागीर कोणी येवन दिता येना आसून म्हाका कांय पडून वचना तशें आमी वरेविंगड मागण्या घेतना कोणी आसात म्हणून मागचें न्ही हांव म्हजे इतल्याक आसा म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा हांव म्हजे कडेन म्हजे जेजू कडेन उलयतां एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां आसतना जेजू विशयांत उलय जेजू विशयांत उलयतना तुमकां मागीर दुसरे खबऱ्यो उलोवची गरज पडना आमकां आयका बालदेवाक ताणी यज्ञ भेटयलो कित्याक जेजूची वळख नासल्या वेळार पुराय करता आमी पितीसपण आदार आतां जाल्यार वो सांत वो जागो तो जागो सोमारा एक दीस मंगळार आनी एक दीस कोणी कितें सांगलें म्हणून हांगाय तशें जालां बालदेवाक ताणी यज्ञ भेटयल्यो आनी मुर्तींक ताणी धूप अर्पिलो आनी वय इमाजेक मुर्तीक ताणी धूप अर्पिलो हांवें एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें तुका जीव दिल्लो आमी विसराल्या कोणें जीव दिल्लो तुका आनी म्हाका कोणें जिवीत दिलां जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणांत जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणांत न्ही पळया न्ही जिवीत दिलां ताणें संतोश शांती समाधान दिल्या जेजून आनी आमी कोणाक दिता क्रेडीट आनी कोणाक देण्याच्या दाताराक दिया तुमी स्तुती करा स्तुती ताची दाताराची न्ही सेवकांची धांपरो आज तुका म्हाका आमकां लाभल्या शांती जेजू तावन देखून जायची कोणाक महिमा कोणाक जेजूक न्ही सेवकांक सेवकांनी तें खाली म्हाकाय दिल्या ही शांती जेजून तुमकांय मेळोवन दी देखून हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दिता ताका वखाणता ताची स्तुती करता ताका नांव वाडटा दाविदान कोणाची स्तुती केली सरस्वती स्तुती केली कित्याक कित्याक ताणें सोडिल्ली ती जानवाय जावन दी ताका लाभली ती कुरपा जावन दी ताणें आपणायली ती देणी जावन दी कोणा तावन ती आपणायली देखून तुका कितें मेळना कोणा तावन मेळना ताची स्तुती कर संवसार शांती दिना दिल्या जेजून ताची स्तुती कर संवसारांत तुका मोग मेळना जेजून तुका मोग दिला ताचो ताची स्तुती कर ताची सेवा कर ताजे हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही जेजू मोग आपणायल्या उपरांत संवसारच्या खंयच्याच मोग आसूं म्हाका कांय गरज पडना कित्याक तुमकां वेगळें मेळटलें क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो वेसरोंक कोना जाय तो मीत नातलो क्रिस्ताचो मोग तो कावनेन तावोन कुर्सार पर्यंत मोग ताणें केल्लो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो मोग तो मोग आपणायल्या उपरांत कोणें जाणल्या रे तो आमकां सांडेसो ना कोणें फोटयल्या रे आमकां फोटोवचो ना ताचे मी दुस्मान नाटताना ताचे संगी जियेतेल्या कंत दुख नासताना आसनाच्या केदार तुमकां कंत बेजार येता आनी कंतार म्हणा कोणी तुमकां सांडलां तर केंडलां तर कोणी तुमकां दुरसायलां तर कोणी दुखयलां तर हें कंतार म्हणा खंयचें कंतार कोणें सांडल्या री कोणें फटयल्या री तो विश्वासी आनी तुवें राव विश्वासी आनी पळया तो करता तुका आनी म्हाका आमकां माई पासी मात्र न्ही दादोश हे प्रेमाक हांवें थंय चलोवंक शिकयल्लें हांवेंच तांकां म्हज्या हातान घेतलीं पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतलो म्हूण तांणी वळखूंक ना देव कितें खुशी व्हरता तुजें बरेंपण गीत तुजो नास पळयान तुका रसलो
आवय बापाय तरी भाव भयणीन तुजो तितलो मोग करची ना तर सरस्पर तुजो आनी म्हजो व्हरतो मोग करता. कित्याक ताणें तुका आनी म्हाका रचला, पोसला, राखला, सांबाळला. आवय सांडीत बापाय सांडीत देवाचें उतार सांगता हांव तुमकां आज भाव भयणी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो बातेन विश्वास ताजेर एकल्याचेर घट्ट आसा जे आमी मनशांचेर विश्वास दवरून कांय फायदो ना. कितलो गरजेचो तितलोच दवरना मागीर तुमी सुटतात. हांवें तांकां मनशापणाच्या दोरयांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटेल्या भाशेन हांव तांकां जालो. कसली भास पळया. भुरग्याक उखल्ल्या वेळार आमी कालें करता पयलीं ल्हान नेणट्या भुरग्यांक कालें करता आमी उखलून पटलून किस दिता वय मू भुरग्यांक बेगिनी नेणट्या भुरग्यांक. देव तशें म्हणटा भुरग्यांक हांवें आरोन धरल्या बरी हांवें तांकां भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटेल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागवून तांकां जेवण वाडलें. न्ही आज ताणें दिल्ल्या करीत आमकां मेळटा. वारें आमी सेवता कोणें दिलां, उजवाड आमी पळयता कोणें दिला, उदक आमी पियेता कोणें दिलां, हें खाण जेवण आमी सेवता कोण दिता, ही मुस्ताकी आमी नेसल्या कोणें दिल्या. पळय आनी बाबन तुका आनी म्हाका आमकां कितचें ती 1% हें गर्वाक पडचें हें ना, पडोवंक अवकाश ना. 1% हांवें केल्लें हांवें हाडिल्लें हें म्हजे वरीन जालां म्हणून चिंतूंक तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश ना. ताजें उदारपणान ताणें सांगलें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणांत जिवीत दिलाय जेजू जिवीत उदारपणान दिलां ताणें. जनरस म्हणटा आमी मळा उक्तें करून दिलां ताणें ताज्या भुरग्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, ताका वळखतल्यांक, ताका एकल्याकूच देव म्हणून मानतल्या. बाबान जिवीत सोडून तुज्या हातांत आसा वाट उक्ती जाल्या. आमी कितलो ताका विश्वासी तितलो तो आमकां विश्वासी मात्र तितले आमी जोडटा ताजे येता म्हणून. मुखार तो परतून इजिप्ताक वेसोना असिरियाच्यान ताचो राय जातलो. म्हळ्यार परतून इजिप्ताक वेसोना म्हळ्यार कितें अर्थ कितें? परतून गुलामपणांत, परतून पातकांत, परतून खाळोकांत, दुस्मानाच्या हातांत, विघ्नांत, अनवरांत, अवघडांत. हाजे पयलीं तुमकां सांगलें एकली म्हाका फोन कर सांगता पटापट 2 मरणां जालीं कुटुंबां आतां, अवघडा वयर अवघड, विघ्ना वयर विघ्ना, योगडी हे फाद घरा. तांणी जेजू सरशेच्या बदला म्हाका पळयता तांच्या घरा. बाबा विघ्ना अनवरांतले कोण निवारता? तुका ताणें सांगलें आवयच्या कोसव्या तावन तुवें सांबाळलाय, हर एका विघ्नान तावन तुवें निवारलाय. आवयच्या कोसव्या तावन तुवें सांबाळलाय, हर एका विघ्नान तावन तुवें निवारलाय. जेजू मोग तुजो वर्णूंक, जेजू मोग तुजो वर्णूंक, कितलो मोग तुजो काना, कितलो मोग तुजो विसरोंक सखाना. जेजू मोग तुजो नुक सखाना, जेजू मोग तुजो. इजायाच्या बुकांत आवसर 50 आनी 4 वळदा कितें म्हणटा एका Isaiah chapter 54 verse 10. Isaiah 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वयता. पळय न्ही कशें सांगता इजाया प्रवादी. पर्वत सयत आपलें स्थान सोडून वयतीत आनी दोंगर हालोवंक लागता. दोंगर सयत हालोवन वयतीत. जेसीबी आतां इटाचेर पळय आयला न्ही तुमी जाणात. पूण म्हजो विश्वासी मोग, पूण देवाचो सरस्पळा देवाचो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी दया करता, तुजो मोग करता तो सरस्पर. पर्वत सयत हालतीत आनी नपन जातीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग भाव भयणी आज देवाच्या विश्वासी मोगाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. न्ही संवसारी ह्या काल म्हणटात कापाटी मोगाचेर. एका काळाचेर ह्या संवसारी मोगाचेर पडोन आमी पुराय नास जाल्ल्या. पूण देवाच्या मोगाचेर तुजो तुजें जिवीत बांदून हाडताय तर अरे घडी सकाळीं दोन परां सांजेर ताजो मोग कसो जावन आसा
वेळापच्या ग्रंथाचा अवस्व 3 वळ 22 आणि 23 किती म्हणटा वेळापसो बुक अवस्व 3 वळ 22 आणि 23 बुक ऑफ लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22-23 सर्वेस्परसो विश्वासी मोग तास विश्वासी मोग केदिंच संपना पळ्यानी सकाळी संपना दनपारां संपना सांजेरी संपना ताजे काकुळती ताजे काकुळतीक केदिंच अंतना हर सकाळी ती नवी काकुळत वाळटा भाव बहिणीनो देखून तू ताजे कडवळातान वाळ्ळ्यो रक्ताच्यो झरी उदकाच्यो झरी म्हळ्यार जिविताच्यो झरी आनी काकुळतीच्यो झरी नाका काकुळत आमकां हे खाली जेजुतान वाळटा ती काकुळत खाली जेजुतान वाळटा तें जिवीत न्ही आनी कोणा थंय कोणी तुका दिवंक शकचो ना जिविती बरोवन बरोवन तुज्या मापान कोण दिता काकुळती बरोवन बरोवन तुज्या मापान कोण दाखयता दुसरें कोणूच दाखोवंक शकचो ना भाव बीन हें तुमच्या मतीन कसंय हें सत हें काकुळ जोडूंक जाय जेजूसाचें दावोन येया जिवीत जोडूंक जाय जेजूसाचें दावोन येया आनी तें जिवीत खाली इल्लेशें न्ही बिकेचें न्ही हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन बरचे रितीन तें आनी कितलें दिल्यार तें वाळटा आनी हरिपटी आमी जोडटा जोडटा तें कितें जाता फ्रेश जाता आतां कितें वाचलें लेमेंटेशन चॅप्टर हर सकाळी ती नवी हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण परत वाच 22-23 वळ सर्वेस्परसो विश्वासी ताजो विश्वासी मोग केदिंच संपना केदिंग संपना ताचे काकुळती केदिंच अंतना हर सकाळी ती नवी खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण ताच्या मोगा की अंत ना ताच्या काकुळती की अंत ना कितली लिंकांतर हांवें घडल्यांत जेजूच्या मोगाचेर मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव कर दैवेक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसेत मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता दैवेक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका हरसेता आज ह्या मोगांत जिया बाबा ह्या मोगांत रावा आनी पळया तुमी केदिंगस कितें म्हणटात निराश जायनात खंत बेजाराय खंयचीच वचची ना ही केदाळ येता खंत बेजाराय इराराय संवसारी मोगाक आशेव न्हू संवसारी वस्तूंक लाभदो न्हू वडोली भावान सांगला न्ही तो 3 संगती तावन आमी पयस सरल्यार देवाचे राज आमचे ते खंयच्यो त्यो 3 संगती संवसारच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलावणी आनी जिवाण्याची पकड हें कित्याक आमी पयस करीची हें देवा तावन येना हें कोणा तावन येता संवसारांत तावन म्हणजे संवसाराच्या अधिपती तावन येता तो तुमकां देवान दिता तें जोडूंक तो तुमकां एक अडकळ देवान दिवची शांती तुमी जोडिनाय म्हणून संवसारांत देवसार अडकळ देवान दाखोवचो मोग तुमी आपणायनाय म्हणून संवसारी अधिपती अडकळ देखून तुमकां संवसाराच्या मोगाक लालेशें करता आज पळय न्ही कट ऑफ संवसारी ह्या वडण्यातावन संबंधातावन वंदवण्यातावन धावल्यातावन आबलेसातावन कट ऑफ आनी हांतू सेटअप खंयच्यात शटअप म्हणून न्हय सेटअप म्हळ्यार हांतू स्थापन करा तेदा कितें जाता परतून इजिप्ता वेसोनाय ताणें म्हजेशी परतून येवंक इन्कार केले देखून तलवार तांच्या शहरांनी संहार करूंक लागते कित्याक कश्ट आयल्या म्हजेशी येवंक तुमी इन्कार करतना कश्ट आतां हांव त्यान सांगता हांव पळया न्ही तुमी पाटींग घालतात जाल्यार म्हळ्यार आलसाय वरवीं या खंयचे संवसारी खारान देवन तुमचो संबंध तुमी वगडायतलो तर जेजूसोवें तुमी केल्लो कितें म्हणटा तो तुमचें समर्पण तुमी संपूर्ण काय व्हरूंक ना जाल्यार तुमकां उक्त्यान सांगता कश्ट येतलेस देवाक दिवचो स्थान मान आमी दिना तर हप्त्यांत एक दीस आमी दिता म्हणून बसयला तो दिना तर देवाचो वांटो देवाक दिता म्हणून म्हयन्यांत दिवना तर कश्ट येतलेस हांवें सांगचें न्ही कित्याक कसो देव विश्वासी आमी रावाजी विश्वासी सोम्याक पूण तुमकां आज ल्हानसो दाखयता 6 जाणांनी कित्याक म्हळ्यार हांव नेना
देवाचो म्हणतो देवाक दिवच्या तास रावयला कित्याक म्हळ्यार हांव नेना कारण हांव नेना पण म्हाका एक चिंता दसता तांचेर आतां कश्टावयर कश्ट येताना कितें जातलें आसलें वगडेताना कितें जातलें मेळिल्लें तांचें तावन पयस वताना कितें जातलें परत सबाळ काळ कश्ट येतले पण हांगा देवाचें उतर सांगता देखून आमी आज सगळें बरें जाताना आनी गरज ना आनी वेची गरज ना आनी दिवची गरज ना आनी सेवा करची गरज ना म्हण चिंतल्या भाव भयणीनो परत्याने काळ येतलो सबार काळ लांब काळ पर्यंत आमकां भोगूंक मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर तूं आळसी जायनाकात देवाच्या सेवेन जावं दी देवाक दिवच्यान जावं दी या ताका मेळच्यान जावं दी ताका ताची स्तुती करच्यान जावं दी आनी तूं आळशी जायनाकात म्हणची आनी तूं खंयचे फाटीं घाली नाका धांवून पयलें तुमचें कितें तेजें ध्यान मौन आनी तूं आसायचें उरलें परत मागीर ऑप्शन चलता सोम्याच्या सेवेक पयलो प्रथम स्थान दिला देखून आ सगळीं कामां वेळार जातात शिस्तेन जातात मात्र न्ही देवाच्या आशिर्वादांनी जातात पण जर तर तुमची कितेंय फाटीं पडल्यान जाल्यार परत्यान कितें म्हणटात पळया आत्मा अवलोकन करून पळया अंतस्करणाची जर्तिकान पळया कित्याक अशें जालां तेन्ना देवाचें उतर सांगता तांणी परतून येवंक इन्कार केलें देखून तलवार तांच्या शहरांनी संवार करूंक लागतली ताच्या दरवट्यांचे आडांबे ती मोडटली आडांबे मोडटली तांच्या मांडण्याक लागून ती तांकां ग्राशितली म्हजी परसा म्हजे तावन पयस सरोंक हट धरून आसा म्हळ्यार न्ही हट म्हजी खुशी तुमची खुशी वय पूण तो ताजी खुशी करता आमी आमकां स्वतंत्र आसा म्हणून आमची खुशी केल्यार तुमकां उक्त्यान सांगता सकाळीं ओ भाऊ जावेर थंयसर आयवेर एक ल्हानशें एक हें धोरण आसा थंय कालें कोबारोस आनी कालें बोंडे आनी कालें ज्यूस म्हणून आज सकाळीं तेलपीन बायन येता म्हणटा तें शॉप सुरू केल्ल्या दिसता म्हणून आज पर्यंत जाल्ल्या आयवजांत देवाचो वांटो तांणी विंगड दवरलो फादर आज आड येयल्या फादर म्हणून तर हांवें चिंतलें भावान पयल्यान ताणें इतले कुमो केल्या कुवेट आसतना कुमो केल्या आतां ल्हानशें दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर ताणें एक ल्हानसो एक सिंग घालून एक शॉप घालून रावला थान तुवें पळया न्ही चड जावचें ना तांतू हांवें पळयलां ती रस्त्या देगेर दिसा कांय चड यार जावचो ना तांतू तुवें पळया ताचो हुस्को पळया हांवें सांगलें भाये तुज्या कुटुंबान तुमच्या कुटुंबान हरयपटी देवाच्या कामां हात उखलून दिला हांव थंय पळया न्ही ह्या ल्हानशान तूं कामान जाल्यार आशिर्वाद आसतलो भाव भयणी आशिर्वाद पोरच्या पोर तांकां तांणी बांय काडली बोरवेल काडली अशें उदक आयलां मागीर काडूंक जायना सोय जावं उदक अशें वाडलां तांकां तें कांय चड गुंड वचोना 100 कितें 20 फिटी भितर 120 फिटी भितर सोय सांचें उदक अशें वाडलां काय मागीर तें म्हणालें ना आनी काडूंक जायना तशें आसा जरी ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता कितें बरोवन घालां बा कितें किस फाटीं सरांक देवाची सेवा करच्यान जावन देवाक दिवच्यान जावन दी वेळान जावन दी बोळान जावन दी काणिकेन जावन दी दांतले एकवंट जावन दी दशमान कितें जावन दी कितें फाटीं सरा नाकात ही म्हजी परिक्षा करनाकात तुमी कित्याक हांव तुमकां दी म्हण सांगचें न्ही कित्याक म्हळ्यार बरोवन घाला तातूंत तुमकां 7 वांटे आनी चड मेळटलें बरोवन घाला न्ही सिराकाच्या बगंदा वचवर 35 आनी ओल्ड 9 आनी 10 कितें म्हणटा सिराक चॅप्टर 35 वर्स 9 and 10 जशी महोन्नतान तुका दिला तशी तुई ताका दी तुझे तांकी प्रमाणे उदार जा देखून हर एकांत खाली दांतलो एकवंटो दिवच्यान न्ही तांकी प्रमाणे सेवेंत उदार जा तांकी प्रमाणे ह्या मागण्यांत उदार जा तांकी प्रमाणे खंयसर तुका अवकाश मेळटा थंयसर उदार जा कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटीं दितलो बरें 7 वांट्यांनी तुका पाटीं दितलो आतां फाटीं तुका पयशा रुपार ते दिजे म्हणना भलायकी रुपार दितलो शांती समाधान रुपार दितलो जाणवाय रुपार दितलो बऱ्या मनशाचो सांगात जावन दितलो मात्र न्ही तुज्या गरजांत कोणी तुका औचित्य पळय आनी देवान धाडलो येवन तुका सांगात दितलो सबार रितीन तुमकां बरेंपण जातलें आतां फाटी ती बाल देवाक उलो मारतात पूण तो तांकां वयर उबारिना ना खंडीत मागीर खंय वचून पितीसपण आदारून हांगा गेल्या जाता थंय गेल्या जाता हाका मेळ्ळ्या जाता ताका मेळ्ळ्या जाता
फादर जेरीन हात दवरला जाता हें पळय पातये नाकात. फादर जेरी तुमचो देव न्ही आनी कोणी तुमचो देव न्ही. कोण दिता? देव देता, जेजू देता, पवित्र आत्म्या थंय जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर. हां, देव मात दिता, जेजू मारी पात दिता, पवित्र आत्म्या मारी पात. एफ्राईमा, तुका सोडूंक म्हज्यान कशें जायत? इस्रायला, तुका दुसऱ्याच्या आदीन करूंक म्हज्यान कशें जायत? जाल्यार देव सुरसुरता. आमी ताच्यात पयस गेल्ल्या वेळार इसायाच्या बुकांत वचोन 1:3 आनी 4 कितें म्हणटा आयका. आयसाया चॅप्टर 1 and verse 3 and 4. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. पाडो एक धन्याक वळखता. गाडो आपल्या धन्याची कावण वळखता. एक गाडो सहित आपणाची खावण काही म्हणून वळखता. पण इस्रायल वळखना. इस्रायल म्हाका वळखना. म्हजे परजेक समजना. म्हज्या परजेक समजना. अशें जावं नजो भाव भयणीनो. संकट बदलाक वेंकटरमणान जावं नजो तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें. सत जाणा जाल्या उपरांत कितें आसूं दी, कितलीं कामां आसूं दी, हांवें केल्ली बसवणी, हे हांवें केल्लो तो कितें म्हणटात, हांवें केल्लें समर्पण, हांवें दिल्ली बस, हांवें आनी तुवें आमी पाळूंक आसा. तुका आत्मा भाशेन करूंक म्हज्यान कशें जायत? जेबोइमा कडेन हांवें वेव्हार केलो तशें तुजे कडेन वेव्हार करूंक म्हज्यान कशें जायत? पळय आनी आपणाची परसा. आपणाच्या भुरग्यां कडेन तूं दुसऱ्याच्या भुरग्यां कडेन केल्ल्या बरी करताय गे. तुज्या भुरग्यांक तूं हेरांच्या भुरग्यांक सांबाळलेले बरें सांबाळटाय कशें सांबाळटा तुमीच पळया. तुमी आया जावन आसात, खंयच्या एका घरा बेबी सिटींग कशें करतात तुमी, या तुमच्याच भुरग्यांक तुमी कशें पळयतात. एक धाकलो पुरो, दुसऱ्यांच्या भुरग्यांची आमकां परवा पडना. पण आमच्याच भुरग्यांक कशें आमी वेळार उखोवन धरता, कशें तांकां पोटलून धरता, कशें तांच्या गरजान पावता, कशें तांकां बरें करून नितळ करता, कशें नाणयता, बरें करून न्हेसयता. मात्र तुमच्याच भुरग्यांचे पुराय आगेल्ले मुतले पुराय काडटात तुमी, दुसऱ्यांचे काडूंक वसा पळया. अरे तकली सकला गेली पळय सकडांनी इश्या पा म्हणून. हांगाच कळ्ळें न्ही गे. तरी हांगा पळय देव कितें म्हणटा. ह्या भाशेन तो तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करता भाव भयणीनो. आवय बापायन आपल्याक आशा भुरग्यांचो मोग केल्ल्या बरी. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दयेन म्हजी अंतरमळां लासता. तितलो खंयचें तें कंतार आसा न्ही गे. काळीज लासता, मोगान लासता म्हणलें तें कंतार आसा न्ही. काळजा ये जेजूच्या मोगान सदां जळच्या, सदां जळच्या आमकां सांडू. तेवढोच म्हणलें न्ही गे. काळजा ये जेजूच्या पात्यांक बुजोवनेच्या मोगान सदां जळच्या आमकां सांडू नाक. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजाक, वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव. मत्ते वसवंजेला वसव 11:29. मॅथ्यू चॅप्टर 11 verse 29. जेजूस म्हणटा ताजें काळीज कसलें काळीज पळय ऐका. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार म्हजें जू तुमच्या खांद्यार आनी म्हजें लागचें शिका. म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो. हांव बळो हांव खालतो. देखून आमी म्हणसो मी कितलो बळो खालतो आनी बळो तामाका एक सो मी म्हजो सदांच म्हजो अंधार राखता. आमकां एक दिसा दिवता
सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो ताच्या नांवा गावया आमी हाल्लेलुया. सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो ताच्या नांवा गावया हाल्लेलुया हाल्लेलुया हाल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां देवया हाल्लेलुया हाल्लेलुया हाल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां देवया. सरस्वती कितें म्हणटा म्हणजे काळीज म्हजे भितर परता दयेन म्हजी अंतर मळाल आसता. पळया न्ही गे देवा कितलो हुस्को पळया तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कितलो हुस्को आसा. एका आवयक आपल्या भुरग्याचो हुस्को आशिल्ल्या बरी. हांव म्हजो राग काडचो ना. हांव एफ्राईमाचो परतून नाश करचो ना. कित्याक हांव देव न्हय मनीस. तुजे मदें मनीस न्ही राग करता मनीस क्रोध दाखयता न्ही. पण देव म्हणटा हांव मनीस न्ही हांव देव. हांगा सारकें सांगता मनीस जाल्ल्या न्ही. अळे मनीस कितें करता राग करता क्रोध करता आनी काय म्हणटात द्वेश करता. पण हांगा देव म्हणटा ना हांव देव. तुजे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. पवित्र जाल्ल्या उपरांत रागान येवचो ना. आनी रागान आयल्या तो पवित्र न्ही. तुजे ते म्हणजे तेमचे ते राग आसा जाल्यार आमी पवित्र नाही. तुजे ते म्हणजे तेमचे ते क्रोध आसा जाल्यार आमी पवित्र नाही. कित्याक वडोलता म्हळें जेजू कितें म्हणटा हांव न्ही वडोल कालत्या काळजो आसो आनी बोळो आनी जितलें बोळेपण तुजें तें आसा तितलें कालतेपण तुजें आसा तितलो काल म्हणटात द्वेश जावं दी राग जावं दी क्रोध जावं दी आनी अहंकार जावं दी गर्व जावन सगळें आमचें कितें येता पयस वेता. कितलो चड उजवाड तितलो पयस वेता काळोख वय मू वय की न्ही. जितलो चड उजवाड तितलो पयस वेता. जितलो तुजें तें म्हणजे तेमचें तें मोग तितलो पयस वेता आमचो राग. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी एफेसकारांक बरोवन कितें म्हणटा सांग पावलो आयका वचपा 3 आनी ओळू 14 तावन 19 पर्यंत. क्रिस्ताचो मोग. क्रिस्ताचो मोग जिच्या मोगा विशयांत आतां सांग पावल कितें सांगता आयका. ह्या पासत हांव बापा उजी सरपडोवन मागता. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपलें नांव ताचें तावन घेता. देखून एक कुटाम सर्गी तावन येता बापा पुता पवित्र आत्म्या तावन. आमची संवसारीक कुटुंबां हांगासर आमी बांदून हाडी जाय. बापा पुता पवित्र आत्म्या मदें कसलो एकवट आसा कसलो मोग आसा कसलो संबंद आसा आसा की ना. विंगड गी एकच विंगड करून जाताय. कितले दाखले दिले आतां पळय वय मू विंगड करून जाताय. मोहन काळीज आनी कूड विंगड करून जाताय. तुज्या मनांत बरेपण आसा काळजांत तो मोग आसा कुडींत बरेपण आदारची ती उर्बा आसा विंगड करून जाताय ना. तुजी मनां कुशदी आसतना काळजां मोगान बरोवंक साद आसा. पळया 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 मनां कुशदी काळजां मोगांत भरता ते तुज्या कामां बऱ्यान मोगान करून जाताय ना. देखून बापा सारकें मोहन पुता सारकें काळीज पवित्र आत्म्याची ती सकत कृपा आमचें तें आसा जाल्यार बेश्टेंच न्ही मिसाच्या सुरवेर क्रिस्ताचो सोम्या जेजूची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसा म्हूण कित्याक सुरू करता आमी मारीक मागणें. ओ भावार्थ ओ भरोसा पातेनी मागणी ओ एकवट बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. हांगा सांपावल तें सांगता कितें सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपलें नांव ताचें तावन घेता. हांवें जायते फावट सांगलां भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार जेजू मरी जुजे न्हय. भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ती पवित्र. बाप पवित्र पूत पवित्र पवित्र आत्मो देखून तें पवित्र कुटाम भाग्यवंत म्हळ्यार पवित्र. वडोले आयकलें हांव कितें म्हणलो देव वडोलच्या हांव तूं राग करचो ना कित्याक हांव पवित्र. एका घडयेक आयल्या रे आतां जेजूनी एका घडयेक राग जालो तो काल म्हणटा तो काळजाच्या गुंड्यातून जाल्लो राग न्ही तो नितीचो राग सताचो राग. पूण मुसरी राग कुशदी राग स्वार्थाचो राग द्वेशाचो राग अहंकाराचो राग गर्वाचो राग तो देवसारा जावन येता वय मू
नीतीसो सतासो हां मुझे सटसलो पयसर सैताना म्हणालो जेजू कोणाक ना सैतानाक तर म्हणलें पेद्रू थंय आसयल्ल्या जेजूक राग येयलो कोणाचेर मुझे ससर पयसर पेद्रू म्हणून म्हणटाले मुझे ससर पयसर सैतानाक ताणें फरमायलें जेजूक राग येयला ताणें सुमाचे चाबुकान म्हज्या बापाचें कर तुमी सोरांचे कोण देवा विरोध देवाच्या रासा विरोध देवाच्या वय मग विरोध आनी सैतानाच्या कामांत कोण येवन तांकां सैतानाक धांवडयचे ताजे कामां नाश करीचे उजवाड येयल्या शिवाय ते काळोख वय तशेंच देव भिरांत नासतना देव सारी भियान तरतरना ताका धांवडयचें देखून हांगा सर्गी आसता ताका ते सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटाम आपले नांव ताचे तावन घेता देखून केदाळ उडास दवरा भाव म्हण सगळें तुमचे कुटाम एक जे बापात थंय पुतात आनी पवित्र आत्म्यांत ह्या सतांत ह्या नितींत ह्या उजवाडांत ह्या मोगांत ह्या कुरपेंत ह्या काकुलतींत न्ही काल एक समजून येना की आमकां एक हांव काजार जाला म्हाका बायल आसा दोगां भुरगीं आसात देखून हांव म्हजें कुटाम सिकेरींग गेलें कुटाम ह्या बांगेलें चौजांक गेलें पिंतांक गेलें न्ही तें बरें भायर या हॉला भायर हांगा येताना सांगलें एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एक हाचे पयलीं उलो दिला तुमकां तुमची कुटाम म्हणल्यार तशें जायचें हांगा येताना आमी देवाचीं भुरगीं ओ डॅडी आयला मम्मी आयला आनी धाकटो आयला बाय आयला तें न्ही आज हांगा साबार कुटुंबां आसात तुमी सगळीं कुटां बापा सय पुता सय पवित्र आत्म्या सय एकवटलां बाबर्तांत एकवटलां जेच्या मोगांत एकवटलां ताच्या सेवेंत एकवटलां देखून आज ती खुशी वरां सगळीं कुटाम जावन समेच्या एकवटांत रावंक आनी तें कितें करता तो आपले महिमे बरीच संपत्ती तावन पवित्र आत्म्या मार्फत तुमच्या अंतस्करणाक घटाई दिवन तुमकां दृढ करूं त्या दळाक ती घटाय आमकां एका घडयेक न्ही पवित्र आत्म्या तो आमकां घट करता भावार्थांत बरशांत पतेन विश्वासपणांत आमच्या सेवेंत आमच्या समर्पणांत आमच्या हर एका वावरांत कामांत तो आमकां घट करता भाव भयणीन पवित्र आत्म्या थंय आमकां ही घटाय मेळटा देखून जितलो आमचो एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सय तितलो आमकां कितें म्हणटा देव सादर आशिर्वाद देखून तांणे सांगलें पुर्रासान बोगान आळसाय म्हाका धरीन पवित्र आत्मो कोरपा दिता सेवाक पुर्रासान बोगान आळसाय म्हाका धरीन पवित्र आत्मो कोरपा दिता हे सत जितले आमी बापा पुता पवित्र आत्म्या सय एकवटला तितलो पवित्र आत्मो तुजें थंय आसून रावन काम करता पळया तुमी ती कितें म्हणटात उरपा पळया ओ भाव डोनाल्ड म्हणालो पेन ड्रायव्ह घालून तो कंतारांक घालून थंय काम करतालो खंय कोण ते पेन ड्रायव्ह कान उडयला तो नातल्या वेळार मुसोर पळया पूण ताका देवाचे उतार ह्या कंतारां कितें करता हांवें सांगलें भावा तूं मोबायलांत घाल आनी एक तूं इयरपोड घाल आनी कोणाक ते कळना तूं काल आयकताय म्हणून आयकूनच काम कर कोणाक कान उडोवंक अवकाश आसाय पयलें इयरफोन घालताले न्ही आतां इयरपोड आयल्यात वय कितें इयरपोड घालून तुजें मोबायल तुज्या बॉक्सांत घाल्यार तातूंत तुज्या मोबायलांत तासा जाल्या कंतारां ह्या खंयची शिकोवन ती ऑन केली आयकून तूं तुजें काम केलें कोण येता सोरूंक वाटो आसात भाव भयणी वाटो आसात आमकां देवान दिले वाटो आसात देखून तूं हे आमच्या बाबाक रिच्ची कान सांगलें तुजें कालें बँड वाजोवन थंय हांगा तावन वामादा पादावतान हांगा मसार येताय आनी कितल्या जाणांक तूं येता म्हणल्या परत सांगलें उय गी फादर हांव तशें करिना फादर आनी कालें म्हाका आयकोवच्या बरी मात हांव घालून येता फादर म्हणून आसा न्ही बसून ना जाल्यार तो व्हडलो स्पिकर ताच्या स्कुटरार घालून वामादा पादाव थंय तावन हांगा मसार येताना बँड वाजोवनूच येतालो ते थोडे मार्केटींग करतात पळय हांवें सांगलें भावा तुका पुलीस धरतीत तुजी स्कुटारी व्हरतीत तुका जेलान घालतीत तांकां नाका तुजी किरकिरी तुका मात जाय न्ही गे कंतारा तूं मात घाल तुज्या कानांत आनी आयक आज आमी दुसऱ्यांक किरकिरी जावन नजो भाव भयणी न्हू देखून तुका आयकोंक जाय वरे विंगड आयक जिजून म्हणा न्ही गे वरे विंगड वच तुज्या कुडाक दारदांप आनी गुपित्त गुपित्त देखून तुम्ही बडबडोवन मागणी करची आसा जाल्यार दुसऱ्यांक तें पसंद ना जाल्यार तें रावया भाव भयणी न्हू त्या वरी आमी संबंद मोडटा जोडटा आनी मोडटा
हांव हांगा वचून रितीर कोण आयलो देखून हात उबार भोव मानू मागणें करता म्हळ्यार जायना ते मागणें देवाक पसंद ना साबार सांगती आमी फलतेपणान करूंक जाय देखून तें कालतेपण सादेपण बळेपण जेजून कशें पळय ताकाच ताणें खालतो केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत वय मू देखून जेजून दाखयलो असो मोग आमी आपणायचे तर आमी देवा मुखार संपून तरान खालती जायचे अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करून आमच्या थंय क्रिस्त बिडार करूं न्ही आमची जानवाय संवसारी जानवाय न्ही आमची पदवी न्ही आमचो अधिकार न्ही आमचो गर्व न्ही आमचो अहंकार न्ही हांव मुजे म्हाका वस्तेर वळखता सांगचे आई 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 म्हळ्यार हांव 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 म्हणून तो कितें जालो लुसिफर म्हणलो देव आंज ऐका इसायाच्या बुकांत वचवर 14 वळ 13 आनी 14 आयझाया 14 वर्स 13 14 हांव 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 म्हणून तो खंय पावलो पळया 13 14 15 तूं तुज्या काळजान म्हणटलो तूं तुज्या काळजान म्हणटलो हांव आकाशार सडटलो देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर हांव म्हजे सिंहासन बांदतलो उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास उंच सडटलो मावोनत सरको हांव जातलो आतां मुखार कितें म्हणला तरी पाताळान तुका लोटून हांव म्हणलें म्हणून जालें की आतां पाताळान तुका लोटून घाला देखून ही आई म्हणलें आसा न्ही हांव म्हजें म्हाका म्हणलें आमी काडीचे बाब म्हणून हांव केदाळ वस्तेर तर सांगचे आई इज अ सेंटर ऑफ प्रायड म्हळ्यार गर्व तुजें प्रायड तुका फोटी मारूंक लायता म्हळ्यार लाई सेंटर ऑफ लाई आई आनी फोटी मारता मारतना जाय तशें तूं घडताय ड्रिंक सेंटर ऑफ ड्रिंक आई ड्रिंक मारल्या उपरांत तूं जाताय पिग दुकोरू सेंटर ऑफ पिग आई पिग जाल्या उपरांत कितें जाताय लोळटाय सैताना बरी चार आणण्यांत जाताय तूं ऑनिडा म्हळ्यार सैतान सेंटर आई ऑनिडा जाताना लागीं आयल्या तूं कोणाक सोडटाय की तांचे संवार करताय काण घेताय हातांत नायफ म्हळ्यार सुरी सेंटर ऑफ नायफ आई सुरी काडून खाली ॲपल कातरताय गी केक कातरताय गी घालताय ताच्या अर्ध्याच्या गुडांत आनी आदारताय क्रायम सेंटर ऑफ क्रायम आई ती कन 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 तूं पात कान पडताय पाताक म्हळ्यार सिन सेंटर ऑफ सिन आई पळय हें आई म्हणल्यार खंय खंय वचून पावता आनी पातकाची मजुरी कितें मरण नास पूण ती आई आसलें काडया सिन नासल्या जाग्यार आई आसल्या जाग्यार ओ गेले ओ म्हळ्यार तो हांव न्ही ओ म्हळ्यार तो सिन्नांत आसलें आई काडना आई आसल्या जाग्यार ओ गेल्यार आमी कितें जाता सान म्हळ्यार आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं आमी भुरगीं देवाची आमी देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी पळय आनी खालतेपण आमकां देवाची भुरगीं करता गर्व आमकां सैतानाची भुरगीं करता कित्याक सैतान म्हळ्यार कोण ऑनिडा हांव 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 म्हळ्यार कितें जाता सैतानाची आमी पिले जाता हांव मुखार ऐका क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आतां ऐका क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय जावं दी आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण देखून म्हणा गॉड्स लव इज सो वंडरफुल गॉड्स लव इज सो वंडरफुल गॉड्स लव इज सो वंडरफुल ओ वंडरफुल so high you can't get over it, so deep you can't get under it, so wide you can't get around it, oh wonderful. हांगा देवाचे उतर सांगता देवाच्या मोगाची रुंदाय लांबाय गुंडाय उबाराय केदी वर्ती म्हूण आटापोवची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमचे जिणेची पाळां रोंबो मोगांत तुमच्या जिणेची पाळां रोंबो मोगाचेर तुमची जिणेची बुन्याद पडो ह्या मोगा विशयान कितल्यो शिकोवणी आमी आयकल्या मोगाचेर तुमच्या जिणेची बुन्याद पडो घट्टा सो समजणे वर्तो क्रिस्त सो मोग तुमी जाणा जावन देवाचे संपूर्णयेन तुमी बरो म्हूण तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता क्रिस्ताचो मोग तुमचे थंय बरो कोणाचो मोग जेजूचो मोग तुमचे थंय बरो जेजूचें कालतेपण तुमचे थंय बरो जेजूचें बोळेपण तुमचे थंय बरो देव म्हळ्यार मोग बांबयनी न्हू आनी त्या विशयांत जो आमच्या पयल्या पत्रां वचवर 4 आमी वाचता न्ही वळ 7 आयका
1 John chapter 4 verse 7 तावन कितें बरयलां? देव म्हणल्यार देव म्हळ्यार मोग. मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवा तावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. म्हळ्यार न्ही देव म्हळ्यार मोग आनी कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. कित्याक मोगार रुपा देव तुज्या थंय उडोवलें मागीर केलें क्रिस्ताचो मोग जावं दी तुमची बुन्याद क्रिस्ताचो मोग जावं दी तुमच्या जिविताची बुन्याद कोण आतां वय मू त्या मोगांत आमी जियेता तर जेजूचो मोग आमचें थंय आसत जाल्यार जेजू आमी एकवटल्यान वयतर जेजूचें जिवीत आमचें जालें वयतर सर्गींच्या राजांक आयलें गी ना सर्गींचें राज म्हळ्यार कितें शांती समाधान संतोश मोग मायपास दया माया काकळूत जेजूच्या त्या कडवळांतान वाळलेली ती कृपा ह्या काकळूत तो मोग देखून आज भाव भयणीनो जेजूच्या काळजांत हें सकयल वाळलां देखून आज परत तुज्या म्हज्या आमच्या उडासाक येवन दी ताजें कडवळ उक्तें केलें त्या कडवळांतान वाळलें कितें रगत त्या रक्ताचो संदेश कितें जावं आसा जिवीत त्या उदकाचो संदेश कितें आसा ताजी काकळूत म्हळ्यार जिवीत दिलां काकळूत दाखयलां म्हळ्यार अर्थ कितें ताजो अर्थ तो मोग ताणें तुका म्हाका आमकां दाखयला ताच्या कुर्साच्या मरणावर रक्ताच्या वरवणे वरी देखून आज त्या मोगांत आमी रावया मात न्ही तो मोग आमचो करून घेवया आनी जेजू बरी सादी बळीन जावन खालतीन जावन जिवन देवाचीं भुरगीं जावन जियोंक आमी कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपोतवेदार देवा बापा मानतात असलें जामून तुमी मागात. ही तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपच्या बेचारा वाग सदीस पौर मानून घे. सर्गींच्या बो मोगाळ बापा तुजो दैवीक मोग आनी तुजी दैवीक खाकलो तुज्या पुता जेजू मुखार तुवें आमकां दाखोवन परत तुवें आमकां स्विकार केलाय सदांच तुका विश्वासीर रावंक आनी तुजो मोग करूंक आनी तसो मोग आमच्या भाव भयणी समेत वांटून घेवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वदरण सस्नाच्या देवा सर्व खालीनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमकां देन वासूंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडून आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोंतान उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परस तुका सोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवा ओन सगळी तुकाचे ओन सगळी तुकाचे ओन सगळी तुका जय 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 ओन सगळी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे ओन सगळी तुका जय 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 ओन सगळी तुकाचे.
बापा करस तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सुमेन जुगसाची कूड आणि रगत आपल्याच कुशीन कश्मरान ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसन तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुम्ही समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान साचणी करारचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेवच्या मरना आसा ताजे पुनर्जीवनपण आसा भक्तीपणी वडा आस करता जिवीत समडे सडमेची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आमच्या तुजी कुड्यान रगत सोदलें आमी सुमेस तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव परजेस तुज्या पुत्राचे गुस्सा सुमे सोडून वळखल्या बावट आमचे बावट घट कर तीर कर त्यास एकवटान आमी जेशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच समी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो बरसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तां तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाची सांगाती मागीर दमदुतांनी सर्व काळी तुका मनवल्या आनी सगळ्या मुक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवड सरस्पणां सर वायटांतली विघ्नांतली आनवरांतली अवघडांतली सतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नांतार मरणांतली सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारी ग्रेसकाच्या आशांतली मारेकार केस्तेच्या पिडेशेड्यांतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली सर रितीच्या अपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय आनी तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंती पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दी एक वडान सांबाळ तुजे तें राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसूं तुमचे सुवास आमेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक बलाकेन वखद जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कासूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच रावता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सदांच सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच रावता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सदांच सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सदांच सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजू म्हाका रस्तो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवें
म्हज्या पेल्यासो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो दांडा ताणी केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या गावे म्हज्या पेल्यासो जेजू म्हजो गवळी देखून पटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रोखडो म्हणून हेरांक सांगता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो रोखडो म्हणून हेरांक सांगता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या गावे म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या गावे म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगाचो जावच्या गावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या गावे म्हज्या पेल्याचो प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझे उदारपण मात नाही तुझे सगळे बरेपण तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखान तुवें आमकां दाखयलें मोगा रुपार आनी काकुलती रुपार तसो मोग आमी आपणावंक तिसकाकलो जोडून ती हेरांक ते दाखोवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुझ्या पुत्र जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणाक उदारपण दाखयल्या दाणीचेर सेवा देतल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार